बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नाफी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीवंत भावा भयणीनो, भाग्योन फ्रांसीक शावेराच्या परबेक तयारीच्या निमाण्या दिसा आमी पावल्या. आयच्या नव्यानाचो विशय जावन आसा पवी सोबेन नवेपण हाडुया. जेजून पवी सभा स्थापली ते मेरेन थावन पवी सभा काळा काळार पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान नवसणेची पावलां मारीत आयल्या. जितली पवी सभा नवी जाता तितली ती जिवाळ जाता आनी जितली ती जिवाळ जाता तितलें तिचें मिसांव फलादीक जाता. भाग येवन फ्रांसीक शावियरान आपल्या आपोवण्याक आनी कार्याक विस्वाशी रावून व्हडे उमेदीन आनी भक्तीपणान आपलें मुणयारपण चलयलें आनी पवी सोबेन जायते नवेपण हाडलें. ताचे देखीन आनी स्फुर्तेन पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाक आयती आसून काळा काळार पवी सभा दिता ती दिशा आपणावून नवसणेची आनी नवेपणाची पावलां मारूंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान भावातान आनी खालतेपणान मागुया. आज आमी नोवेनाचो निमणो दीस, पूण सेवाधर्मीक वर्साचो पयलो दीस. आमी पवित्र सभेंत आज नवें सेवाधर्मीक वरस सुरू करता. नवें वरस आमकां नवो बरवासो दिता. पवित्र सभेंत नवेपण हाडूंक आनी आमचेंच जिवीत नवें करूंक जायतीं देणीं देवान आमकां दिल्यांत, तातूंतल्यान देवाचें बरेंपण आनी नवेंपण आमच्या जिवितांत आमी अणभवलां. हें हुडकून आमी देवाक दिनवासुया. आनी घडये जायत आमी दुसऱ्यांच्या जिविताक बरवसो दिवंक, उर्बा दिवंक, खुशालकाय दिवं येताली, आमी फावो तितलें केलें ना. असली आमची चुकी आमच्या मनान धरून देवा लागीं एकामेका लागीं भोगसणें मागुया. हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भाग्योन सदांच सांकवार मारये, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी कोरात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा, तुवें भासायलोल्या सोडवुंडाक बऱ्या करण्याच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळूंक वेचाक आमचीं काळजां सदां जागी दवर. अशें ताच्या सांगाता सर्गींच्या राज्यांत सासनाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनां. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्परा, तूंच आमचो बाप, आमचो तारोक, हें तुजें पुर्विल्लें नांव. सर्वेस्परा, कित्याक म्हूण तुज्या रस्त्यां वेली आमकां कोडसरूंक निर्मिताय आनी तुजी भिरांत दवरिना जावंक आमचीं काळजां दारून करताय? तुज्या सेवकां खातीर, तुज्या दायजाचे खुणां खातीर परतून ये. अंत्रोल पिंजून सकल देंवून आयलोलें जाल्यार तुज्या मुखार पर्वत गोडगोडून पडटले आसले. आपणाचेर पातेतल्यांक अशें वागयतलो तुजे सारको आनीक देव आसा म्हूण कानांनी केन्नाच आयकूंक ना, दोळ्यांनी केन्नाच पळोवंक ना. प्रमाणीकपणान चलताच आनी तुज्यो वाटो विसरोनात तांकां तूं वेंगयताय. आमी पातक केलां तेन्ना तूं आमचेर रागार जालोय. जायतो काळ आमी तुजेर कोळपडल्यांव. आमी सगळीं मेळ्ळीं कशीं आसल्यांव. सगळ्यो आमच्यो बऱ्यो करण्यो मेळ्ळे आंगवस्त्राव सारक्यो. आमी सगळीं बावलोलीं पानां कशीं जाल्यांव. वाऱ्या वरी आमच्या पातकांची आमकां लोटून व्हेलीं. तुका जागृत करच्याक कोणेंच तुका उलो मारूंक ना, कित्याक तुजें मुखामळ तुवें लिपयलें आनी आमच्या खोटेपणाची आदी तुवें आमकां केली. तरी सर्वेस्परा, तूं आमचो बाप, आमी माती, तूं कुंबार, कित्याक आमी सगळीं तुज्या हाताचो वावर. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. आमचो जाबाब गावून जातलो. तुमच्या मुखामळाचो पुरजोर आमचेर पडूं दी. तुज्या मुखामळाचो पुरजोर आमचेर पडूं दी. तूं इस्रायलाचो गवळी, तूं राय कामकाम. तुज्या मुखामळाचो पडझोळ फांकोय, तुजें बळ उक्तेपणी दाखपय. जाबाब. तुझ्या मुखामळाचो पुरजोर आमचेर पडूं दी. दोळबराच्या सर्वेस्परा, आमी प्रार्थून मागता, आमचेशी परतून ये. स्वर्गार तावन नदर मार, हे तुजे दाखवेळीक कितें जालां तें पळयोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाखवेळीक बाळगून सांबाळ. जाबाब. तुझ्या मुखामळाचो पुरजोर आमचेर पडूं दी. तुज्या उजव्याक बसयलोल्या पुरुशाचेर, तुवें बलिश्ट केल्ल्या मनशाचेर सदांच तुजो हात दवर. आनी कदींच तुजे सोडशिली आमी कोडसरून वेची नांव. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाखाणटल्यांव. जाबाब. तुझ्या मुखामळाचो पुरजोर आमचेर पडूं दी. बागीवोन पावलोन कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे पासत हांव सदांच म्हज्या देवाक आर्गां दिता, कित्याक क्रिस्ता जेजू सोवे देवाचें देणें तुमकां मेळ्ळां. खरें म्हणल्यार क्रिस्ताच्या एकवटान सगल्या भांडाराची भरती तुमकां मेळ्ळ्या. भोव करून सोर प्रवचनाची आनी सोर जाणवायेची, कित्याक क्रिस्ताक दिता ती गोवाय तुमचे मदें गोड रिगल्या. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे प्रकासनेक आशोन रावतना तुमकां कसलेच आत्म्याचें देणें उडे उणें ना. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या दिसा तुमी अपराधा विणें आसचे खातीर तोच तुमकां शेवटाक पर्यान थीर करून दवरतलो. जाणें तुमकां आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोम्याक एकवटूंक आपयल्यांत तो देव विस्वाशी. देवाचें उतर हें. देवाचें उपकार. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शोबड तोमा. मोहिमा तुका सुम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळी, चोत्राय दरात आनी जागरण करात, तर वेळ केन्ना पावतलो तो तुमी नकळत. पयशिल्या गांवांत वेत्या कोण एकल्या मनशा भाशेन तें आपलें गोडदार सांडून चाकरांनी जण एकल्यान करूंक जाय तें काम तांच्या हातान घालून आनी दार राखण्याक चोत्रायेन राव म्हण सांगून तो भायर सोडटा. देखून तुमी जागृत रावात, कित्याक गोराचो दोनी केन्ना येतलो तीन स्नानां मैद्यानीर वो कोंब्याच्या सादार की सकाळीं तें तुमी नकळत. नाजाल्यार तो अवचितूच पावता तेन्ना तुमी ताका न्हिदलोली मेळशात. तुमकां सांगता तें सगळ्यांक सांगता, जागृत रावात. जेजू क्रिस्ताचें शोवळ तोमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, आयची तिनूय वाचपां आमकां ह्या आदवेंताच्या काळांत भितर सरताडा आमकां जागृत रावून देवा बरोबर समारोप करूंक आमकां आपयतात. देवा बरोबर समारोप करूंक आमकां कितें गरजेचें तिणूय वाचपां हे विशीं आमकां वाट उगडटात. आमी सगळे वेळार जागृत रावूंक गरज. एक पावट खंय एक गुरू आसलो आनी त्या गुरुशी जायतो लोक येतालो ताची बूद घेवंक आनी असो तो तांकां शिकयतालो आनी तिवूय ताचे लागीं विचार भासाभास करताली. एक दीस त्या गुरून ताका सांगलें, तुमी तुमचें जिवीत कुशालकायेन सारात, मौजेन सारात, पूण मरणाच्या आदल्या दिसा तुमच्या जिविताची नसुरणी करात. आनी असो हो ताचो आदेश तांकां बरो लागलो. मरणाच्या आदल्या दिसाक जिविताची नसुरणी केल्यार पुरो. आनी अशें हें जें कितें ताणें सांगलें ताचेर नियाळ केले उपरांत एकल्याच्या मनांत ताणें विचार आयलो आनी ताणें ताका गुरूक विचारलें, मरण केन्ना येतलें तें आमी कशीं जाणा? आमी घडये फाल्यां मरत, फुडल्या सुमानाक मरत, फुडल्या वर्साक मरत. देखून मरणाचो आदलो दीस ह्या दिसाक तयार करूंक आमकां कशें गमतलें? आनी करून तोच जबाब दिलो, मरणाच्या आदल्या दिसाक जिविताची नसरणी करात. दुसऱ्या उतरांनी जें कितें तो सांगूंक सोदतालो तें म्हळ्यार सगळ्या वेळार आमचें जिवीत नसरलेलें करूंक, कित्याक असले नसरणींतल्यान आमी तयार आसतले आनी तयारींत आमकां मरण मेळूंक येवूं, आमकां कोणूय मेळूंक येवूं, आमी सदांच तयार. आयची वाचपां आमकां असलेच तयारीक आमकां आपयतात. कित्याक जेजू जल्मा येवचो आसा आनी जेजू जल्मलो ते जल्माक येतलो तेन्ना तो आमकां भेटूंक येतलो तेन्ना आमी ताचे बरोबर समारंभ करूंक जाय. आमी कुशालकायेन ताचे बरोबर आसूंक तोवूय आमकां जागृत रावंक आपयता. तो खंयच्या वेळार येतलो, खंयच्या दिसा येतलो आमी नकडो, पूण आमी जर तयार आसा आमी ताचे बरोबर खुशाल आसतल्या आमी समारंभ करतल्या. पयल्या वाचपांत इजायस प्रवादी थोड्यो वस्तू आपले पोरजेक शिकयता. ही पोरजा निर्वाशी जाल्ली आनी आतां ती परतून आपल्या गांव घरा परतल्ली. तांची मेकळीताय मेळ्ळ्या, तांची सुटका जाल्या, तरी पूण तांच्या तोंडार हांसो ना, दुकां थांबली नात. कित्याक थांबली नात? कित्याक ती परतून येतोच हो तांचो गांव इतलो बरो सुदारलेलो गांव ताचें निसणटोण जावन गेला. तांचें मंदीर आसलें जंय ती मेळटालीं, देवाक भजण करतालीं, ह्या मंदिराचो सत्यानाश जाला. तांचीं भाटां बेसां, शेतां कितलीं पिकाळ, तीं पाड उरून थंय रानां जाल्यात. तांचेर निराशीपण आयलां आनी देखून तांचें तोंड खुशालकायेन आसना, तांची दुकां खुशालकायेची जायनात. आनी असले परिस्थितींत इजायस देवाक मागणें करता. हे दोन आवेसवर 63 आनी 64 इजायसाचो हें देवाक मागणें. तो पोरचे पासून देवा लागीं मागता कालती जावं आनी तो म्हणटा, ही आमची परिस्थिती जें कितें आमी अणभवता ती आमकांच लागून, कित्याक आमी तुजें उतर पाडलें ना, आमी तुका विस्वाशी रावली ना, आमी कितलेच देवाक सोदूंक गेल्या आनी जिविताच्या आगोड्यांनी तुजेशी चिटकून रावून तुजी आसणे आमी अणभवले ना. आनी तो म्हणटा, हाका लागून आमी सुकलेलीं पानां कशीं जाल्या, पडल्या आनी वाऱ्यान आमी उबून वेता. आमकां तूं राख, आमकां जिवाड कर आनी असले जिवाडांतल्यान आमीच तुका भेटूंक आनी तुजे कुशालकायेन भितर सरूंक आमकां फावो कर. आनी देखून अपुरबायेन तो देवाक उलो मारता आनी म्हणटा, तूं जा आमचो तारोक, तूं जा आमचो बाप, तूं जा आमकां अपुरबायेचो. आनी हें सांगून आपल्याय काळजांतलो ओतरेक तो देवा आदीन घालता. पोरचीच्या राबान कसलो ओतरेक? तूं कुंबार, तूं वस्तू करताय आनी आकारताय. आमी आदीं तुज्या हातान फातोर जाल्ले देखून तुवें आमकां भायर उडयली, आतां आमकां माती कर, आमकां नवो आकार दी. ह्या नव्या आकारांतल्यान आमी नवीं मनशां जावंक आनी हे नवेपणांतल्यान तुजी कुशालकाय आमी अणभवंक. आनी कुशालकाय आमी अणभवंक आमी केन्ना मेळचे? जेजू शुभ वर्तमानांत आमकां बरे भाशेन सांगता, सगळे वेळार जागृत रावात. दोन गूण आमकां ह्या शुभ वर्तमानांत मेळ्ळ्यात. पयलें म्हळ्यार आमी शिताबेन जागृत रावूंक आनी ह्या शिताबेंतल्यान आमी बरवंशाची जावं. जें कितें जेजू सांगता तें आमकां सोंपूंक सोंपें. आमी सगळीं हो चड जाणां तरी एअरपोर्टार गेल्या. आमचो कोण गोरचो येवचो आसा, आमची मोगाची अपुरबायेचो आमचो बापूय कोण गोरचोय, आमी बेगीन पावता. 4 जोड फ्लायट आमी 3:30 थंय पावल्या आनी थंय पावतोच रोखडीच आमी भंय भितर पळयता पावला काय बेगीन. आनी मागीर तो खंयच्या फ्लायटान येता, एअर इंडिया, काटर एअरवेज, आनी देखून विमान पावता तेन्ना ना विमानाक पळोवन आमी म्हणटा आतां विमान पावलें तोय पावतलो. विमान पावतोच आमी रोखडीच विमान थंय रानव्याचेर पावूंकच ना जाय, पूण आमी भितरल्यान आरशान पळयता आमचो जो कोण आमी रावता येवंक तो पावला जाल्यार मागीर कितल्याच वेळान तो दिसता आनी आमी रावता तो भायर येतलो, पूण तो थंयच रावता लागेज काडून. आनी उपरांत भायर येता तेन्ना आमी खुशाल जाता, वेंगयता आनी आमचे खुशालकायेन ताका वांटो दिता, ताचे खुशालकायेन आमी वांटो घेता. जेजू म्हणटा असले जागृतायेन तुमी रावात. जेजू येता आनी खऱ्यांनीच येता आनी तो येता तेन्ना आमी ताचे बरोबर समारोंभ करूंक, आमी जर न्हिदलेली आसत, आमी बेसारमाय करून आडसाय करून फाल्यां परवां म्हणून आमी आमच्या जिविताची नोसरणी पयस करून रावत, जेजू येतलो आनी आमी न्हिदुनूच उरतल्या. देखून जेजू म्हणटा जागृत रावात, सुमारोंभ करूंक तुमकां सोयीक आसा, सुमारोबांत वांटिली जायत. आनी सुमारोबाचो फूड आमी घेव आमकां घेवंक आमी कितें करूंक गरजेचें? बागेवन पावलो दुसऱ्या वाचपांत कोरिंतकारांक बरोवन म्हणटा, हो कोरिंतचो गांव एक गिरेस्त गांव, कित्याक थंय धोको आसलो आनी देखून थंय वेपार बरो चलतालो आनी लोकां लागीं दुडूय गळटालो. बागेवन पावलो थंय गेलो तेन्ना ताणें देवाचें उतर पुरगुटलें आनी थोड्यांनी ताचें उतर मानून घेतलें आनी ती हे देवाच्या उतराचें बोड ताची कुशालकाय जियेताली आनी दुसऱ्यांकूय सांगताली. हे तरेन दुसऱ्यांकूय ती जेजू बरी हाडटाली. आनी आतां पावलो थंय तान दुसरे कडेन पावला, एफेजाक पावला आनी थंय आसतना ताका एक तक्रार येता, एक कंप्लेन येता. आनी कंप्लेन कसलें? हांचे मदीं कुरींच्या लोकां मदीं आतां फुटी पडूंक लागल्यात. आनी देखून पावलू हे तांच्या प्रस्नाक जाप दिवन हें दुसरें वाचप आमी आयकलां, तो संदेश तांकां दिता. आमी सगळीं क्रिस्ताचीं, क्रिस्त आमचे मदीं आसा ही आमकां व्हडली खुशालकाय. आमी आमकांच फांटून घालूंक जायनात, कित्याक जेजू आमचे वांटे करूंक न्हय, तो आमकां एकठांय करूंक आनी असले एकचारान जो बापाचो मोग आमी रावताले तो आमकां दिवंक आयला. हो बापाच्या मोगांत आमी भितर सरूंक, आमी खुशाल जावंक आमकां एकूच उपाय तो म्हळ्यार जेजूच्या एकचारान आमी बरूंक आनी वाडूंक. आयची जोरी वाचपा आमकां संदेश दितात आमच्या जिवितांत आमी तो कसो पाळटल्या. पयली सुवातेर इजेस शिकयता तशें ताची मागणी आपली असोक्ताय उडकून घेवन, आपले पोरचेची असोक्ताय उडकून घेवन ताणें देवा लागीं मागलें आनी बरवासो सांडलो ना. आमी कोणूच आमचे मदले बडवे न्हय, आमी मनशां, आमी असोक्त. आमकां जण एकल्याक एक एक असोक्ताय आसा, जी असोक्तायेक लागून जायतीं जाणां आमच्या सुरशींनी पयस रावतात. आमी आमचे असोक्तायेक लागून आमी दुसऱ्या सुरशींनी पयस वेता आनी दुसऱ्यांक दुखयता. हे असले म्हजी असोक्तायेची जागृताय घेवया. आनी ह्या काळांत क्रिस्त येण्याच्या आदवेंताच्या काळांत हे म्हजे एकूच असोक्तायेचेर झुजून तातूंतलो भायर सरूंक आमी वावरुया. आनी आमी जर अशें वावुरता हे म्हजी असोक्ताय सगळें हीच म्हजी लढाय जातली, म्हजी जागृताय. आनी जेजू येता तेन्ना म्हाका जातलो सोयेक ताचे कुशालकायचे समोरबांत वांटो घेवंक आनी नातालां जातली म्हजी काशेल्या जिविताच्या अणभवाची नातालां, जंय हांव म्हजी कुशालकाय जेजू बरी सारतलो आनी ताची कुशालकायेंत वांटो घेतलो. दुसरे सुवातेर जेजू आमकां म्हणटा जागृत रावात. आमी सगळे वेळार जागृत रावू. आज आमी सेवाधर्मीक वर्स सुरू करता. देवान आमकां ह्या फाटल्या वर्सान कितली देणी दिल्यात आनी ती देणी आमी विसरूंक जायनात. आनी ह्याय वर्सा देव आमकां आनी कितलेंच बरेपणां दितलो. आमी जर जागृत आसा, देव आमचे सगळें कितलो बरो, देव आमकां कितलें बरें करता, ही ताची बरेपणां पळोवन आमी खुशाल मनशां जातल्या, निराशी न्हय, आमी न्हिदून उरतली न्हय, पूण सदांच शिताब आनी जिवाळ जागृत रावून आमचे जिविताचो समारंभ करूं. आमी असलीं बोरवंशाची मनशां जावया. आमच्यो असोक्तायांचेरूच मन घालूंक न्हय, दुसरी आमकां वायट करता ताचेरूच नदर घालून जिवंक न्हय, दुसऱ्यांच्या जिवितांतल्यो चुकी काडूंक न्हय, पूण देवान म्हजें समें बरें केलां, देवान म्हाका गूण दिल्यात बरें करूंक, हातूंतल्यान बोड घेवन जेजूच्या येण्यांक आमी तयार जावया. आनी तिसरे सुवातेर बागीन पावलो आमकां म्हणटा तसो जेजू आमकां एकचाराची खुणा, आमी एकचार आसा थंय आमी मोगान येता, सुमारूम करता. ह्या आदवेंताच्या काळान जेजूक घेवंक आमी तयारी करता तेन्ना आमच्या जिविताचो सुमारूम होच जावं दी. दुसऱ्यांक खाला उडोवंक न्हय, दुसऱ्या मदें फुटी घालूंक न्हय, हाच्यो खबरो घेवन दुसऱ्यांक सांगून दुसऱ्यांची इश्टागती आमी वांटे करूंक न्हय. परतें जाल्यार खंय चुकलां थंय आमी पेकोवणी हाडूंक, खंय कोण पयस गेल्यान तांकां आमी लागीं हाडूंक आनी देवाच्या मोगाचो अणभव आनी आनी खोलाय आमी दिवंक. असल्या अपुरबायेंत आमचें जिवीत नवें जाता, आमी नवेपणान भितर सरता आनी क्रिस्त येण्याचो काळ मोगाचो खुशालकायेचो सुमारूम करूंक आमकां सोयीक जाता. हेंच करूंक हे मिसांचो एकल्याक देणें आमी मागुया. सगळ्यां बेबी रावया. आमचो बाबा तिरावंक आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. सोत मानतांव देवा, सुर पदवीदार बापा, स्वर्गानी पृथ्वीच्या रुचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबाळलो, आंकवार मरितान जल्मलो, पोंस काल तांणी कोसोसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ले मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सुर पदवीदार देवा बाबाच्या उजव्याक बसला, थंय तान शिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकता, पातकांचे भोगसणे, कुणीचें जिवनपण, सासनाचें जिवीत. आमेन. आमचो देव मोगाळ, तो खुशाल जावंक आनी आमचें जिवीत खुशालकायेन सारूंक आमकां आदार दिता. ताचेर पातयेवन आमची मागणी देवा मुखार आमी घालुया. पवित्र सभेच्या फुडारांनी पवित्र सभेंत नवेंपण हाडूंक वावुरतना नव्या आनी आदींक उपायाचो वापर करूंक क्रिस्ताची बरी खबर परगटूंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. राजकारभार चलयतल्या क्रिस्ताची फुडारांनी आपल्याक फावो जाल्ली जोडटी सोरेस्पर सोर पदवेदार देवाचें देणें म्हूण जाणो जावंक आपलो कारभार विस्वाशीपणान, जागृतायेन आनी ल्हानवीकपणान करूंक तांकां देवाची कृपा जाणवाय मागुया. व्हड बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमी क्रिस्ती भावार्थ्यांनी पवित्र आत्म्याक सदांच आयती आसूंक आनी ताच्या प्रेरणान जिविताची नवसरणी जोडूंक काला कानार पवित्र सभा दिता ते दिशेन नवेपणान पावलां मारूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. व्हड बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. भागीवंत फ्रांसीस शावेरान माप मेजप नासतना पवित्र सभेची सेवा केली आनी सभेंत नवेंपण हाडूंक तांकां आपलो जीव जोरयलो. ताचे देखीन आनी स्पोर्तेन पवित्र सभा सुचयता त्या नव्यांनी आदींक उपायाचो उपयोग करूंक आतांच्या काळाक उपकारता ते भाशेन बरी खबर परगटूंक बापाचो आदार मागुया. व्हड बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. बोमोगाळ बापा, किरकोळ आमची मागणी तुज्या फुड्यांत दवरल्यात, आमच्या मागण्यांक कान दी आनी आमच्या गरजां वरवीं तुज्या पुताच्या येण्यांक आमी तयार जावंक तूंच आमचे सांगाती राव. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमची सगळी गुपीत ना, आमची सगळी गुप्ती दुखां, तुझे बेटे बोरी सोगले जावंक आमी उण्याचे कुडके तशेंच जावंक सोऱ्याचे तेंबे हेच कुतकुतीत आमचे आवडे तुझे बेटे बोरी सोगले जावंक आमी उण्याचे कुडके तशेंच जावंक सोऱ्याचे तेंबे हेच कुतकुतीत आमचे आवडे. म्हज्या बाबा भयणीनो, ह्या मोच्यांनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण मागा. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सुरेशा देवा सर्वेस्पर मानून घेवं. सोर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतलीं देणीं एकठांय करून आमी तुका वोंपून दिता ती तूं दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती हे संवसारांत आमी करूंक पावता, तशें तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावू शिको. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व कार्यांनी सर्व ठांय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयली पावटी आमचे मदीं आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर दवरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें भासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र, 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 दोबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. स्वर्गी तुका जय सर्वेस्पराची नावी. येता ताका जय. उंचर्गी, उंचर्गी, उंचर्गी तुका जय. बापा, कोरोसूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोत तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोण सोसूंक वेच्या आदीं तांणी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपले शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्च, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुट पोरखोटुया. सुम्यांची सुतचे मरण आमी सोबोरमता, तुझे पुनर्जीवन पोरामी परगटा तुझ्या येण्याक आमी वोतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तालोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्म सायबा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकांनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे, बागेवन धर्मदुता, बागेवन जुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या बोगतां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजे मोहिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान, उद्वेदार बापा, सुरबंदून आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. जेजू आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवल्लें प्रार्थना धीर घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतले आमकां निवार. दया करुणे जिवितान सोंसकाय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरमाशान उतरेकता. तर आमकांचे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सोडय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक सुटकी पोदरी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें चदरून दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवी आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रिती मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची देवाची शिडी संवसाराची पाप काडचेली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराची पाप काडचेली आमची आमची काकूत काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडचेली आमकां शांती दी. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुजे कुडान रगत आमशेंक वेता ती आमचेर जोडटी आनी कास ताडिना जावं, पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शिडी हो जिवो जेजू जो आमकां आपणा बरोबर सुमारूम करूंक आमकांच भेटूंक येता. ताचे त्वेरेक आमी तयार जावंक आनी ताच्या सांगाताक ताकाच आमचें जिवीत एकचारूंक तो आमकां बोर दिता. ताका शिवंक तयार जाल्या ती आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या तुजें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या तुज्या कातुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जांणी बावतिज्माचो संस्कार घेतला फक्त ताणीच कुमिण्यांव घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of other religion at this mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जांणी बाप्तिज्म संस्कार घेतले आहे तांणीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Estamos de tu आमचे दोळे धांपुया, काळजांत शेवलेल्या जेजूची आसणी अणभवया आनी ताका आमी दिनवासुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासनाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या दोन दिसाच्या संवसारांत अथीर वस्तू मोदी आमी जियेतना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतल्या देण्याक लोक बुदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फुड आमा सगळ्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नाफी. बसुया. आयच्या मिसाची भेट सुमरमल्या आनी देवाच्या उतराची मोडणी केल्ल्या फादर आल्फ्रेड वाज हांकां आमचे दिनवास. तशेंच मालट हाच्या फुडाऱ्या काल गायनाची मांडवळ करतल्यांकूय आमी दिनवासता. आतां मीस 11 वरांचेर तशेंच 12:15 सांजेच्या वेळार 3:30 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन जातलें. फेस्ताच्या दिसाक मिसाचो वेळ हे परी सकाळची मिसां 3:45, 5, 6:15, 7:30, 8:45, 10:30 परबेचें मीस जातलें. तशेंच सांजेच्या वेळार 1, 2, 3, 4, 5 आनी 6 इंग्लीश भाशेन मीस जातलें. कुमसार जावंक जाय तांणी बाजिलिकेचे सांक्रिस्तीन वचूंक जाता. 11 पासून पाद्री थंयसर कुमसाराक आसतले. सांजेची कुमसारां आसची नात, तशेंच फाल्यांच्या दिसाक कुमसारां आसची नात. फुलां भेटोवंक वो फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बाजिलिकेच्या लिटर्जी डेस्कार वो कंट्रोल रुमान तुमी दिवंक जातात. तुमच्या काशा वस्तूचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमान वचून कळोवचें. कसली दुबावी वस्त तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेंच पुलिसांक कळोवचें. आयचो दीस लिटर्जिकल एपोस्टोलेट हाचे खातीर भेटयलो आसा. तर ह्या कात्यांत वावतल्या दर एकल्या पासत आमी मागुया. आतां 11 मीस पुर्तुगेज भाशेन जातलें आनी 12:15 आसा तें यात्रेकारांक मीस जातलें. 5 तारखे देसेंब्राचे मंगळाराक मिसां हे पुरी 6 वरांचेर, 7 वरांचेर, 8 वरांचेर आनी 9:15 वरांचेर जे इंग्लिशीन जातलें. एक चौथराय दोची मीस सोंपतोच जाणें ह्या मिसांत वांटो घेतला ती पयलीं भायर सोदतली आनी उपरांत दुसऱ्या मिसाक आयिल्लीं आसात तांणी भितर सोदचें. आयज से कॅथेड्रला लागीं तियात्र आसतलो. तियात्राचें नांव तालें. 7 वाजता सुरू जातलो. हो तियात्र फ्री जातलो. हें मीस आमच्या कॅननान भेटयला तांचे पासत आमी मागण्या तांकां आमी मागण्यान दवरुया. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्त येण्याच्या काळांतल्यान जेजू बरोबर संबोरम करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागियोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचें मागणें सगळीं सांगातान करुया. बागियोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता. आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोती कोत्ता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोनेन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सोगटां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखाणटा. आमेन.